आमच्या आमदाराक सगळ्यांक देव बरें करूं। नमस्कार, आयज आमी आसा आमच्या पर्राच्या ब्रिटो वाड्यार आनी हांगासर आमी आसा हे आमचे एक बुजुर्ग बायलेच्या घरान, तिचें नांव जावन आसा रेमेलीन डिसूजा। तिजे गेल्या पावसान जुलायाच्या म्हयन्यान एक घराचो कोणसो मातयेचो जावन आसलो, तो कोसळून पडलेलो आसलो। तेज्या उपरांत त्या पावसान अशें दिसलें की ताका कोणूच ह्या घरान म्हणजे तेजी फॅमिली ना आनी कोणूच ना। आमचे गांवचे आमदार हांगासर धांवून येवन तेजें सिट्युएशन पळयलें, ताका एक बांदून एक आसरो दिलो। आयज आमी पळयता हे घराचें काम पुराय जाल्लें आसा। हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गांवच्या सरपंचाक डॅनियल लोबो, जे इतले वावुरले हें काम फुडें व्हरपाक, आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA गांवच्या मायकल लोबो सराक आनी आमची एंटायर टीम, पंचायत टीम। आमच्या गांवान अशी बुजुर्ग मनशां आसा, तांकां आमचे गांवचे आमदार श्री मायकल लोबो अशा बुजुर्ग बायलांक पर्सनली घरान वचोन तांकां आदार दिता। हें आमी पळयता एज अ पंचायत। म्हणून हांव तांकां चडांत चड काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा, अशे आमदार घराघरांनी अशा मनशांक वावुरता म्हणून। आयज ती खूब खोशी आहा, कित्याक तिका हांगासर कोणूच ना पळयतलो, ती एकूच जीव हांगासर रावता। हांव मेदीन आंटीचो शेजारी, हांव देव बरें करूं म्हणटा मायकल लोबो, आमचे सरपंचाक डॅनियल लोबो, आमचे वॉर्ड मेंबराक शितलाक। केन्ना ते ओन पडली, हांव आयलो आनी पळयलेलें आनी सोमतें इन्फॉर्म केलें आमचे वॉर्ड मेंबर शितलाक। ते सोमतें आयले आनी एक्शन घेतलें आनी सर बेगीन आयलो, पळयलो सगळें सिट्युएशन आनी बेगीन बांदून ताका काम कॉमेस केलें। आनी आयचे दिसान तेजे फाटले रूम रेडी आहात आनी ते चड खुशी आहा। आनी आमकां ही पाथवे बरें नासलेले चलपाचे, सगळे माती आहले। आमचे वॉर्ड मेंबरान आपले वयर सकला करून सराशीन उलोवन, डॅनियलाशीन उलोवन, शेजारी कडेन हे करून आपले वयर सकला करून आमकां बरें करून पाथवे करून दिला। हिंगासर ब्रिटा वाड्यान म्हाजे काजाराचे पयले सान वाट सारकें नासलेले, आमचे दारा फुडल्यान उदक वतले आनी आयज आमकां भायल्यान पासून रस्तो बरो करून दिले, गाडी येवपाक वचपाक। आनी आमचे सगळे मेदीन आंटीक आनी कोण कोणाक चलोन येवपाचे वचपाचे रस्तो पासून बरो जाला तो आमच्या दारा फुडल्यान, आनी आमच्या शेजाऱ्यांकूय तो रस्तो बरो जाला। हांव देव बरें करूंक म्हणटा आमच्या MLA सदां तेजे बेसांव आसूंक तेजे। हे आमचे मेदीन शेजारी तेन्ना आयज ते सारकें बरी बसल्या फुडें आनी घर मरण पडलेलें, पूण ताका ना आयज ते शितल तेवढींच्यान वयता पळोवन धांवून येवन पळयलें आनी सगळी तेणी उबारी केली। आनी आमचो MLA मायकल लोबो तेणी धांवून येवन सगळी मदत केली आनी तेजें घर बांदून दिलें। आतां ते रेडी जायत येयलें, सामकें रेडी जालां, ते तेणी मागून अजून, पूण तेणी करून दिलें खरेंच आपलो पोटाचो पूत कसो अशें। आनी आमकां ताका पळोवन रडोंक येतालें, हें कशें कितें जातालें काय म्हणून, पूण आयज तेणी खूब मायकलान मदत केली। सरपंच डॅनियला आनी दुसरे आमचे शितल केळकर तेणी खूब मदत केली तांकां। म्हाजी वाटेर उदक भरला, कंठाळ येतालो भायर रस्त्यार येवपाक कसल्यान सुद्दां, तेन्ना आमी अश्यो साडयो वयर काडून त्या उदकांतल्यान बसपत करून येतालीं। आनी तसोच आमचो MLA मायकल लोबो आनी शितल आनी तेंचे सरपंच हेंचे सगळें तेंचें बरें जा आनी अशेंच तेंचें हेज्या फुडें सुद्दां नांव रोखी व्हडलें ना, इतकें मागता तुमच्या कडेन हांव रेमेदिनाची नेबर। रेमेदिनाचें घर गेल्या पावसान कोणसो तेजो मातयेचो आसलो तो मोडून पडलेलो आनी तेजें घर सारकें मोडटा तशें आसलें सगळें, पूण ते एकलेंच रावतालें, भिरांतीन रावतालें आनी ते घरान सारकें भितर सरोंक पांव धरून सुवात नासली, इतलें तेजें घर जालेलें सारकें। तो सर मायकल सर येयलो हांगासर आनी हें घर पळयलें आनी मायकल सरान सांगलें आपूण तें बांदून दिता म्हणून सांगलें। आनी तेणें आतां बांदूंक हात घालून आतां तें कंप्लीट जायत येयलां घर। आनी आतां इतलें घर बरें दिसता की पयले भाशेन दिसत ना कांयच, आतां एकदम डिफरंट दिसता सारकें आनी पळोवन सारकें सरप्रायज जातलो कोण हें घराक पळोवन। इतलें घर बरें केलां आमच्या MLA मायकल लोबोन, सरपंच आमचो डॅनियल लोबो आनी आमची वॉर्ड मेंबर मॅडम आमची शितल, तेनूय सगळें वावरून फुडें सरोन बरोबर रावन येवन वचोन फोन करून सगळें करून तेजें घर सगळें कंप्लीट करून येयलां सगळें।
आनी आतां ते एकदम हे रेमेदीना खुशाल आसा सारकें घरान ते सारकें आनी बरे भशेन आसा सारकें आनी इतलें पळोवन घर बरें आतां दिसता सारकें. आनी तशेंच म्हाजें प्रॉब्लम म्हाजे फॅमिली मॅटर आहलें 20 वर्सां 23 वर्सां आहलें आनी ते सॉल्व जायना आहलें कोणाच कडेन. जेन्ना आमची सरपंच डॅनियल सरपंच जालो आनी आमची वॉर्ड मेंबर शीतल रेडकर जेन्ना ते इलेक्ट जाले तेन्ना ते आमगे फर्स्ट टायम येयले आनी म्हाका सांगलें पळय हांवें दाखयलें ताका पळय म्हाजें घर पोंवता म्हाजें सगळें हे बालद्यो धरून आणयो धरून हें धरून उदक भायर उडोवचें पडटा. तेन्ना तेणें सांगलें वय आपूण करून दिता तूं भियेना काय म्हणून सांगलें आनी त्याच हितून म्हाका तेणें हातीन टोपक्यान धरलें पळय तेन्ना तेणें सोडूंक ना आयज पासून. पूण तेणें म्हाका म्हाजें पळय 23 वर्सांचें काम आहलें तें तेणें 23 वर्सांचें काम तेणें करून दिलें डॅनियल लोबोन आनी शीतल रेडकरान. अप एंड डावन वचोन रात आनी दीस म्हणटा ते आमच्या बरोबर वावरून डॅनियल लोबोन पासून आमकां ये वच आमच्या बरोबर पर्सनल येतालो तो आपणें काम सोडून. तशेंच आमचे वॉर्ड मेंबर शीतल रेडकर ते म्हाजे बरोबर पळय नासलें फाटीं फुडें आपणाचें जेय पसून नासलें तें उपाशी रावन पसून आमच्या बरोबर येवन तें कामां करून दिलें म्हाका. आनी आयज म्हाजें तें बारीक पळय मोडटाली कितें जाताली ती आयज तेणें सगळें करून काम करून म्हाजें आयज तेणें प्लास्टीक घालून दिलां घराक तेणें आयज सारकें. आनी आतां फुडलें काम कितें जावपाचें आहा तें करून दितलें म्हणून म्हाका तेजो विश्वास आहा. हांव सगळ्यांक तेजे एंटायर पंचायत टिमीक आमचे शीतल वॉर्ड मेंबरीक आनी आमच्या MLA मायकल लोबो सरपंच डॅनियल लोबो हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देवान ताका बरी सावत भलायकी दिवं तेजे फॅमिलीक तेजे भुरग्या भावांक आनी तांकां बरी भाशेन वयर काडूंक आनी फुडलीं ती वर्सां येवपाची आहा ती बरी भाशेन येयल्या पुरो आनी फुडें ती जिखोन येयल्या पुरो म्हणून मागता हांव ह्या हितून. सगळें देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान.